देव बरें करूं. फिल्मां बाटलो मानेस्त हांगासर आसा रायन मॅग्नेटो. तुमकां डब्बिंग करूंक अवकाश जाल्यार डब्बिंग जाल्यार करा तुळू या कन्नडाक, तितलें बरें आसा मुवी. असं असं पुरो जालें फर्स्ट हाफ. काही बोरिंग म्हणल्यार काय ना. आणखी पळय म्हूण दिसता. बरें जालां, बरें जालां बाय, मस्त जालां. एकदम आनी दुसऱ्या पाटी पळया म्हूण जालें. आज हांवें हांगा पळयलें दोन पटी. मूवी सुपर आले. हसून हसून पोट दुखले. पुरा मूवी पळयला तुमचे. पळय, हांवें सेकंड टायम पळयली ही मुवी. हांव मँगलोर आनी ते पटी पळयल्ली मुवी. हसून हसून पुरो जालें. कोंकणींत हांवें पळयले पैकी बेस्ट मुवी. मस्त हसूंक आसलें, इल्लें रडोंक आसलें. बरें आशिल्लें. हे सेकंड टायम म्हज्या फॅमिली वटा आयिल्लो. ह्या मुवीन कितलें आमकां शिकोवंक मेळटा म्हणल्यार कितलें कॉमेडी आसा तितलेंच आमकां शिकोवंक मेळटलें. क्वालिटी वायज सांगचें जाल्यार खंयच्या तुळू या कन्नडा मुवीच्याकी बरें केलां. खंयच्या एका मिनिटाकी बोर म्हणून करूं ना. Second half emotion. Maybe I will wish the show will be go on maybe 100 days also. John डिसिल्वाचें best acting. पात्रांवांक आमचे तर्फेन संदेश पाटी. ह्या मुवीच्या विशयान तिला आयकून जालें, कॉन्ट्रवर्सी बरो आहले जाल्यार त्या कॉन्ट्रवर्सी खंयच्या कारणा खातीर तेणें केल्लें म्हूण कांय तितलें समजना. जाल्यार हे मुवीन तशें कांय पळोवंक आमकां दिसना.